ग्रेव्ही चिली चिकन साहित्य: हाफ के.जी. चिकन, 1 बाउल घेतला सॉस, केचप सॉस, 4-5 मिरसांगो, 2 कांदे लसूण, ओली कोथिंबीर आमकां जाय तितली, आले 1 पीस, 2 मिडियम साइज कांदे, 4 मिडियम साइज टमाट. जे साहित्य सांगला ते हांवें सगळें कटिंग करून घेतलेले आसा. कांदे उबे चिरून घेतला, टमाटूय उबे चिरून घेतला, इवन मिरसांगो सुद्धा हांवें वचून कट करून घेतल्या आणि आले पळोवंक शकता तुम्ही आणि लसूण. सो असे कट करून घेतले, रेडी केला हांवें. तवो तापत दवरला, चेक करपा जाय तवो तापलो की ना. तो तवो रेडी आसा ऑलमोस्ट. सो आतां 2 स्पून तेल घालता. तेल तापलेले हा. स्टार्टिंग हांव घालता लसूण. हलकीशी परतून घेवपाक जाय. तेच्या मागीर ऍड करता मिरसांगो. ऍड करता आले. हे तांबडे जायसर परतून घेवंक जाय. ऍड करता कांदो. कांदो हांवें तांबडो जायसर परतून घेतला. कांदो तांबडो जाल्या उपरांत हांवें टमाट ऍड केला. सो सगळे मिक्स केलं हांवें. आता एक 10-15 मिनटां बंद करून दवरता. ऑलमोस्ट एकूय जाल्लें आसा, पळोवंक शकता तुम्ही. रेडी जाला हे. आता ऍड करूया हळद अर्धो चमचो, अर्धो चमचो रेड चिली पावडर, 1 चमचो गरम मसालो. हो आमचो घरगुती गरम मसालो आसा. आणि ओली कोथिंबीर. हे सगळे मिक्स करून घेवपाचे. वांटप आमचे रेडी जाल्ले आसा, पळोवंक शकता. गॅशी वयल्यान काडले. 15 मिनटां थंड केले हांवें. हे वांटप हांव आतां मिक्सरान शिफ्ट करून घेता वांटपाक लागून. तर हो 1 ग्लास भर उदक घालता. वांटप रेडी आसा. पळया, इतलेच वाटून घेवंक जाय. पेस्ट ती फकत.
चिकन घालता आता फर्स्ट. भितर ऍड केली, वांटो बायन ऍड केला वदळचे. तेच्या मागीर भितर जाय तशें उदक घालूं शकता, जितलें जाय तुमकां तितलें. हांवें अर्दो पेलो उदक घातला भितर शिजपाक लागून. उदक ऍड करून हांवें 10 मिनटां तशेंच दवरलें शिजत. तेच्या मागीर मीठ ऍड केलें भितर आनी मिक्स करून घेतलें. शिजतना परत एकदां हांवें अर्दो चमचो गरम मसालो घातला. तुमकां जाय जाल्यार तुमी घालूं शकता, ऑप्शनल आसा. आमकां तिखट जाय म्हणून आमी घातला. आनी सगळें परत एकदां मिक्स करून घेवपाचें. आनी शिजत दवरपाचें. हांवें एक 15 मिनटां शिजत दवरला हें. आतां ऍड केला हांवें केचप सॉस 1 वाटी. आपल्याक जाय तशें चड जाय कमी जाय तें आमचेर डिपेंड आसा कशें कितें घालप. हांवें 1 वाटी घातलेली आसा हांगसर. लास्ट घातल्या ओली कोथिंबीर. खतखत्याचेर ओली कोथिंबीर घातल्या हांवें ही. चिकन आमचें रेडी आसा हांगसर. आतां हांव गॅस बंद करता. फायनल चिकन लूक.